सगळ्यांना नमस्कार. इतली वर्सां आमी आमच्या जाणटेल्यांनी आमी गोंयकारांनी जर गोंय सांबाळून दवरलें जाल्यार ताजे फाटल्यान एक कारण आसा. 1961 आमकां आमचें गोंय लिबरेशन मेळ्ळें. 1967 आमच्या गोंयाक ओपिनियन पोल मेळ्ळो आनी ताजे खातीर आमी आमची अस्मिताय राखपाक पावले. आतां अस्मिताय राखपाक पावले म्हणून आमी सगळे सारखे दवरपाक पावले. ह्या वर्सा अस्मिताय ओपिनियन पोलाक 60 years कंप्लीट जाता. वी आर एंटरिंग 60th year ऑफ ओपिनियन पोल. आनी ओपिनियन पोल जेन्ना आमी 60व्या वर्सान सरता तेन्ना आमी अस्मिताय म्हळ्यार गोंयची अस्मिताय म्हळ्यार कितें? गोंयची अस्मिताय म्हळ्यार आमचे गोंयचे लोक, गोंयचो कल्चर, गोंयचे ट्रेडिशन, गोंयचे शेतां भाटां दोंगर, आमचे न्हंयो आनी गोंयचे गांव. आनी आज हो सरकार हे सगळे काबार करपाक उठला, आमची गोंयची अस्मिताय काबार करपाक उठला. आतां सगळ्या लोकांनी जागे लावपाक जाय. आज आमी आतां 13 दीस जाले हांगा आमचे मिराबागचे सगळे भाव आनी भयणी हांगा प्रोटेस्ट करपाक बसल्या आपली अस्मिताय वाचोवपा खातीर, आपलो गांव वाचोवपा खातीर. हांव तांकां मना काळजांतल्यान तांचे अभिनंदन करता आनी एप्रिशिएट करता की ते सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज काडून आज आपलो गांव वाचोवपा खातीर फुडें सरल्या. हांव अशेंच आमचे सगळे समेस्त गोंयकारां कडेन फ्रॉम पेडण्यां टू काणकोण, वास्को टू मोलें सगळ्यां कडेन विनंती करता की तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणात हांगा येवन हांकां तेंको दिवचो आनी आमची तांचो गांव आनी गोंयची अस्मिताय आनी आमचें गोंय राखपाक मदत करची. धन्यवाद.